काँग्रेसीचो फुडारी राहुल गांधीची लोकसभा खासदारकी रद्द, मोदीच्या नावान केल्ले वक्तव्य आंगलट, लोकसभा सभापतीची नोटीस, लोकशायेचो खून म्हूण काँग्रेस रस्त्यार। बीजेपी सरकाराक खरे उलोवपी, जाप विचारपी नाका, विरोधकांचो आवाज बंद करूंक मोदी सरकार करता ईडी सीबीआयचो गैरवापर, 14 विरोधी पक्ष सुप्रीम कोर्टात। ईडी सीबीआयन चौकशी केल्ल्या राजकारणात 95% विरोधी पक्षाचे फुडारी, बीजेपी विरोधी पक्षांचो सुप्रीम कोर्टात दावो। काँग्रेसीची लोकशाही बचाव न्ही तर राहुल बचाव मोहीम, गोंय बीजेपीचो थोमणो, कोर्टाच्या निर्णया आड आंदोलन करप कितले योग्य काय म्हूण प्रश्न। सबंद पणजे खणल्या फोडल्या, आमदार मंत्री बाबूश मोन्सेरात म्हणटा पावसात पणजे बुडली जाल्यार जबाबदार तो न्ही, सरळ बोट दाखयला सरकारी अधिकाऱ्यांक, लोकांनी मातशे पाशियेस काडचे म्हूण बाबूशाचो उलो। नॅशनल पेन्शन सिस्टमीत जाय सुदारणा, अभ्यास करूंक नेमल्या अर्थ सचिवाची समिती, काय राज्यां मागतात ओल्ड पेन्शन स्कीम, समिती अभ्यास करतली, अर्थमंत्र्याची लोकसभेत जाप। चडश्यो बेकायदेशीर गजाली कळंगूट वाठारांत शिंदळकी चलता, खुद्द पर्यटन मंत्री म्हणटा पीआय खंय जाप विचारूंक जाय। कळंगूटच्या शिंदळकीचो इशू काडलो म्हूण गोवा फॉरवर्डाचो फुडारी विजयान रोहनाची केली तोखणाय, विरोधकांक व्हेल्यात आता सरकारातूच विरोधक म्हूण तोमणो। आज गोंयांत पंचायतीची पोटवेंचणूक, 7 पंचायत वॉर्डांनी वेंचणूक, मतदान सकाळच्यान सुरू। कोविड आणि इन्फ्लुएन्झाच्या वाडट्या केशींची दखल, भलायकी मंत्री म्हणटा राज्यभर रोखडीच फ्लू क्लिनिक सुरू, केंद्राचे मार्गदर्शक तत्वाप्रमाण चल्ला, गोंयांत नवे 55 कोविड दुयेंती 6 हॉस्पिटलांत। देशात कोविडाच्यो नव्यो केशी 1249, ऍक्टिव्ह केशी 7927, गोंयांत नव्यो 55 केशी, ऍक्टिव्ह 178। जमनी बळकावपाच्या केशीत रोहन हरमलकरा सयत 14 जाणां आड एफआयआर, म्हापशा मामलेदार कचेरेत फायलींची अफरातफर, मूळ दोकुमेंत काडून घुसयले बनावट। कमर्शियल सिलिंडर वापरचे सोडून खुबशी हॉटेलां फास्ट फूडवाले वापरतात घरगुती सिलिंडर, सिव्हिल सप्लायची वास्को रेड, दर 5 ते 6 म्हयन्यांनी रेडी, मात प्रकार बंद जायनात। राज्य सरकाराच्या फंडातल्या प्रकल्पांच्या उक्तावणाक मुख्यमंत्री संबंधित मंत्र्यांक आपोवचे, केंद्राच्या फंडातल्या प्रकल्पांच्या उक्तावणाक खासदारांक आपोवचे, गोंय सरकारचे भावूक सर्क्युलर। सालेली सत्तरीत रस्त्या कुशीक उक्त्या मळार उजो, फायर ब्रिगेड पावता म्हणसर थळाव्यांनी कॅनलांतले उदक वापरून उजो हाडलो आटपा, फायर ब्रिगेडीन पालयलो। हणजुणा टुरिस्टांचेर हल्लो प्रकरणात म्हापसा कोर्टान 5 दुबावितांक दिलो जामीन, काशीनाथ, नायरॉन, रॉयस्टन, सलीम आनी जोसेफ मेकळे। यूएस सेंट्रल कमांड फोर्साचो पश्चिम सिरियाचेर एअर स्ट्रायक, उत्तर सिरियात इराणियनांच्या तेक्यान ड्रोन हल्लो केलो म्हूण दावो करून एअर स्ट्रायक। कारवार होटेगाळीत भीमकोल धरण वाठारात रानात स्टॉक केल्लो गोंय बनावटीचो 1,88,000 सोरो जप्त, कर्नाटकाच्या एक्सायज टिमीन तिगांक धरले। खापो खलिस्तानी फुडारी अमृतपाल सिंगाक धरूंक उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, नेपाळ बॉर्डरीचेर सशस्त्र सीमा दळाचो सापळो, फोटो पोस्टर, अमृतपाल हरियाणांतल्यान नेपाळचे वाटेर। पाकिस्तानात जावपी आशिया कप क्रिकेट सर्तीत पाकिस्तानात खेळपाक बीसीसीआयचो न्हयकार. पाकिस्ताना भायर न्यूट्रल सुवातीर खेळपाचो प्रस्ताव दिवपाचो विचार.